हांव इतकें सांगूंक सोदतां ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान की सरकार बीजेपीचो आसा, सरकार आमचो आसा आनी सांतांद्रे मतदारसंघाचे बीजेपीचे कार्यकर्ता, बीजेपीचेच न्हू हेर पक्षाचे सुद्धा कार्यकर्ता जर आमच्या मंडळा फुड्यान किंवा आमच्या सरा फुड्यान आपल्या कामाक लागून किंवा डेव्हलपमेंटाक लागून येयले तर एकदांच न्हू त्या भुरग्यांक घेवन आमी 10 फावटी सीएमाच्या फुड्यान वयतले ती कामां जावपाक लागून. कोणाची कामां जातली प्रायवेट सेक्टर आसतले किंवा गव्हर्मेंट सेक्टर आसतले की हेचो मिनींग असो जायना की आमी सीएमा फुड्यान गेले आनी ती पोस्ट विकत घेतले. प्रायवेट सेक्टरांतल्यान आमी त्या दिसा आमची 2-3 कामां आशिल्ली तीवूय मांडपाक गेल्ली, पण तेणें जो स्टेटमेंट केला तो चुकीचो आसा. तेन्ना हांव ह्या विशयाचेर चड उलयना, म्हाज्यानूय सिनियर बाकीचे आसा ते उलयतले. आनी एक सांगपाक सोदता की विरेश बोरकर जो आसा तो खंयचो स्टेटमेंट दिला तेजेर कळटा की आमचे सर आतां सक्रीय जाल्ले आसा, एक्टीव जाल्ले आसा. सो तेका लागून तो लोक पळोवन आनी सरान जो स्टेटमेंट दिला तो पळोवन तो मातसो घेयलाय काय खबर ना, तेका लागून तेणें हे स्टेटमेंट दिला म्हाका काय समजना. सो हांव चड ह्या विशयाचेर चड उलयना की आमचे दोगूय सर आनी स्पोक पर्सन आसा ते उलयतले. देव बरें करूं. गुड इवनिंग, नमस्कार प्रेसवाले, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सगळे आमचे चॅनल्स, प्रिंट मिडिया, तुमकां काडटान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज तुमी आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमी हिंगा हाजीर जाल्ले आसात म्हण. जो आमचो मंडलाचो सांतांद्रे ब्लॉकाचो मंडलाचो प्रेसिडेंट बाब आमचो तुषार बोरकार हेणी आतां सुरवात केल्ली आसा. तो आमच्या मंडलाचो प्रेसिडेंट, आमचे महिला मोर्चाचे प्रेसिडेंट तशेंच सरपंच बाय दिवाना करगांवकर आसा. आमचे बीजेपीचे मंडलाचे आनी एक्स सरपंच बाब अजीत बकाल, तशेंच आमचो रजनीकांत बाब, फाटल्यान सगळे आमचे बीजेपीचे बाब निखिल देवशेकार, आमचे राहुल कुंकलेकर, लक्ष्मीकांत, आमचो दीपक, फॅलिक्स आनी दुर्गा हिंगा ह्या मंडलाचे आमचे सगळे हिंगा हाजीर आसात. जेन्ना बाब तुषारान सांगलें जो आमचो सरकार आसा, चीफ मिनिस्टर आसा, जी आमची बीजेपी पार्टी आसा आनी आमी बीजेपी पार्टयेन आसात. आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी 2 दिसां पयले जे आमचे मंडल जे कार्यकर्ते आसात, एक्टीव मेंबर आसात, मंडलाचे सगळे वर्कर्स आसात, तशेंच वेल विशर्स आसात, हे आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हाका सदांच सांगताले एक अपॉयंटमेंट घे म्हणून. आनी जायते दीस जाले आमकां 2 फावट लागून अपॉयंटमेंट कॅन्सील जालो. कित्याक 2 फावट लागून चीफ मिनिस्टर दिल्ली वचपाक पडलें, ताका लागून आमकां 2 दिसां पयलो अपॉयंटमेंट मेळ्ळो. आनी ते भाशेन आमी सगळे मंडलाचे सगळे कार्यकर्ते आमी वेल विशर्स आमचे बरोबर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीची आमची भुरगीं आसलीं, चेडवां आसलीं, तीं येयलीं, तेंचें काम कितें प्रायवेट जॉब्स तेंची आसली, तांकां घेवन गेल्ले. आनी आमी सीएमाक आमचे कितें आसलें तें आमी सीएमाक सांगलें. आमच्या मतदारसंघात आमकां कितें कशें कितें जावपाक जाय, कशी आमची पार्टी फुडें सरपाक जाय, कशें आमी पार्टीचे प्रोग्राम करपाक जाय तें आमी सांगून दिल्लें. पार्टी आमी तशेंच बीजेपीचे प्रेसिडेंटाक आमचो बाब दामू नायकाक मेळ्ळे. आमचे सांतांद्रे मतदारसंघात आमी 98 एक्टीव मेंबर्स जाल्ले आसात बीजेपीचे. म्हणजे एक एक्टीव मेंबर्स करतलो जाल्यार तेणे 100 करपाक जाय ना जाल्यार 50 करपाक जाय. अशें आमी 98 मेंबर्स एक्टीव मेंबर्स जाले. तितून आमचे 7,500 मेंबरशीप आमी सांतांद्रे मतदारसंघात बीजेपीची केलेली आसा. हे आमकां व्हडलें भाग आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात इतले मेंबरशीप आमी आमच्या सगळ्या वर्करांनी केलेली आसा. ताका लागून आमी चीफ मिनिस्टर आनी पार्टी प्रेसिडेंट आमकां सगळे जे पार्टीचे कार्यकर्ते आसात, जे पार्टीचे लिडर्स आसात, ते आमकां खुबशे तुमी सांतांद्रे मतदारसंघात इतली मेंबरशीप केले म्हणून आमकां तो बरें आपलो आधार सहकार दिता आनी तेंको दिता. तुमी फुडें सरात, आमी तुमच्या बरोबर आसात. आमकां सांतांद्रे मतदारसंघात फुडें 2027 आमचे बीजेपीची पार्टी बीजेपीचो कॅन्डिडेट येवपाक जाय म्हणून आमी सगळे वावुरतात. जे बीजेपी
पार्टीचेर आसात कशें फुडें आमी सरपाक जाय पळय ते आनी त्या कारणाक लागून आमचे मतदारसंघांतले आमचे सगळे वर्कर्स जावं वेल विशर्स आमचे फुडें येतात आपल्याची कितेंय तरी कामां जावपाक जाय म्हणून आमचे जावन डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून आमच्या मतदारसंघात आनी कामां आमची वर्कर्सांची जावं प्रायव्हेट जॉब आनी खंयचे जॉब आसा ते आमचे कडेन येता ते भाशेन आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी आमी वयतलेच हातून दुबाव ना चीफ मिनिस्टरान वचपाक आमकां कांय हेंच ना प्रॉब्लेमूच ना कित्याक आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा बरें काम करता खूबशें काम आख्ख्या गोंयांत काम करीत आसा सगळ्यांक एक तरेन लेखता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान जावं खंयचेच कोणाकूच केन्नाच तो डिवायड करिना बरें काम करता आनी त्या खातीर आमचो सगळो लोक आमचे बरोबर आसात वेल विशर्स आसात फ्रेंड सर्कल आसात आमकां तेंको दितात आनी तुमी वचात म्हणटा फुडें तुमच्या बरोबर आमी आसा फुडें आमकां पार्टी आमची येवपाक जाय म्हणून 2027 जे आतां ZP इलेक्शन आसतलें 2 कॅन्डिडेट आमचे आसतले एक सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सांताक्रूज हे दोनूय कॅन्डिडेट आमकां परत जिखोवन हाडपाक जाय जे पार्टी आमकां कोण कॅन्डिडेट दिता ताका आमी सपोर्ट करतले आनी जरूर आमी हे दोनूय कॅन्डिडेटांक जिखोवन हाडटले हातून दुबाव ना जेन्ना आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन गेले तेन्ना आमची जायतीं भुरगीं आनी चेडवां आनी एक आमचे डॉक्टर अनिल गासेचे चेडूं आमचे भुरगें हें सिजांतान कामाक आसा ताका थिंगा कितें तरी प्रॉब्लेम जाले आनी मातशें काडलें परत ताणें एप्लाय केल्लें आसा ताका सांगपाक गेल्ले हे भुरग्याक आमी चीफ मिनिस्टराक सांगपाक गेल्ले हे भुरग्याक थिंगा कामाक लावपाक एक आमचो अक्षय नायक म्हूण आसा तो एक खंयच्या तरी हिंगा काम करता आमचे बरे कंपनीक प्रायव्हेट सेक्टरान ताका प्रमोशन मेळोंक ना खंय 10 वर्सां जालीं ताका प्रमोशन मेळोंक ना ताका लागून आमी ताका सीएमान सांगपाक गेले बाबा तुवें जर सांगल्यार तुमच्यानी जाल्यार काम जातलें जो आमचो साईश नायक आसा तोवूय हितून आमचे वेदांतान कामाक आसा ताका कितलीं वर्सां जालीं तो काम करता थिंगा ताकाय आमकां रेग्युलर करपाक जाय जावं कितें तरी करपाक जाय दीज आर द प्रायव्हेट जॉब्स आनी खंय तर कामाक आमचे भुरगे फुडें घेता काम करपाक लागून आमी तें काम करतलेच जेन्ना आमचे MLA आमचो विरेश बोरकार आसा तेणें आमकां ना तुमचेर विजिलन्स जावपाक जाय तुमचेर हें जावपाक जाय तुमचेर तशें जावपाक जाय तुमी आयकलां तुमी कितें जॉब्स घेवन तुमी सीएमा कडेन वयतात भुरग्यांक घेवन वयतात आनी अक्कल ना हेका काम तरी जावपाक जाय तूं काम कर तूं तुज्या भुरग्याचें आमच्या सांतांतले मतदारसंघांतले आख्या गोंयच्या लोकांचें काम कर तुका एप्रिशिएट करतले कोण एप्रिशिएट करना कोणें तर आपणाच्या पोटाक तो लायलो जाल्यार भुरग्याक तुजेर तुका मानतले फॅमिली मानतले आनी ते भाशेन आमी आमचे कडेन जाता ते भाशेन आमी कशे भाशेन आमचे पार्टी थ्रू आनी चीफ मिनिस्टरा कडच्यान कसलेंय तरी काम आमी गेले जाल्यार आमकां चीफ मिनिस्टर केन्नाच ना म्हणना चीफ मिनिस्टरान म्हाका केन्नाच हें काम लागून हांव घेवन गेलो जाल्यार चीफ मिनिस्टरान केन्नाच म्हाका बोव डावन करूं ना काम सिल्वेट तूं वच फुडें तुजें काम जालां आनी जालें हातून दुबाव ना आनी ते भाशेन तो म्हणटा सिल्वेरान एक्स MLA फ्रांसिस्को सिल्वेरान 18 वर्सां कितें केलें काय म्हण 18 वर्सां तुवें कितें डेव्हलपमेंट केलां सगळें तुवें डेव्हलपमेंट बंद केलेलें आपणे सुरवात केल्या म्हणटा अरे बाबा विरेश बोरकार तुका हांव सांगूंक सोदतां तूं MLA आनी हांव तुका बरो रिस्पेक्ट दिता हातून दुबाव ना केन्नाय तर तूं आमचे बरोबर माचयेर आसलो जाल्यार खंयच्याय फंक्शनाक आसलो जाल्यार तूंय आसता फंक्शनाक तेच भाशेन म्हाकाय आपयता तेच फंक्शनाक तूं म्हाका पळयताच तुका कितें जाता तें हांवूच नको डिस्टर्ब जाता गेले फावट हांव म्हणटालो तूं कितें जाता ताका खंय तरी ताका व्हरोन कितें कर म्हूण लास्ट टायम लग्न हांवें म्हणलेलें आसा अरे तो डिस्टर्ब जाता मानेलाक लागून खबर आसा तो आमकां प्रेसाक जे आमचे आमी हेजेर स्टेजीर बसलेले आसतना जे आमचे हें आसता प्रोटोकॉल आसता जेक म्हण ल्हान पळय आसा पण आतां तो MLA म्हणटच तो प्रोटोकॉला प्रमाणे तो लास्ट उलोवपाचो आसता दुसरे कोण सरपंच आसतात कोण आनीक दुसरे आसता जावं मागीर हांव आसता हांव ताका काय बरो एड्रेस करता हो आमचो सांताचे मतदारसंघांत तो संघाचो MLA विरेश बोरकार आमचे मदीं आसा चीफ गेस्ट आसा आनी दुसरे आसात तो जेन्ना तो हें करूंक येता एड्रेस करूंक येता तेन्ना ताका तो कोणाची नांव घेयना कित्याक म्हाजें नांव घेवपाक पडटा म्हण इतलो खंयी पळयात ताका खंयच्याय तुमी हेजेर पळयात अशें ताका खूब जाता पूण हांव तेजेर आनी वचना जेन्ना तो म्हणटा म्हाका हांवें कितें केलां काय म्हण 18 वर्सां कांयच करूं ना कांय करनासतना म्हाका 4 फावट MLA केलो आमच्या सांतांद्री मतदारसंघांत लोकांनी म्हाका 4 फावट निवडून हाडलेलो आसा कित्याक बेश्टोच निवडून येता काम केलो जाल्यार निवडून येता हांव 99 सांग पयलो हांव 97 सांग सरपंच जालो आगासाई पंचायतीन
फुडें म्हाका 99 हांव MLA जालो. MLA जावन हांवें खूब काम केलें. हांव तेन्ना न्यूच MLA, पूण कामां करपाची पद्दत आसली, हांव काम करीत रावलो. सेकंड टायम म्हाका 2002 जे आमचे परिकार सरकार जालो, दुसरे सेकंड टायम तेन्नाय हांव MLA जालो. थर्ड टायम हांव 2007 MLA जालो. फोर्थ टायम म्हणजे 2012 बाबा आमचो इश्ट आमचे मदेना बाबा विष्णू वाघ तो आमदार जालो. मागीर 2017 हांव परत आमदार जालो. मागीर आतां 22 बाबा विरेश बोरकार तूं आमदार जालो, तुका निवडून दिलेलो. तूं कामां करपाक तुवें फुडें व्हरपाक जाय. हातून दुबाव ना, कोणें जाल्यार काम करपाक जाय, कॅरी फॉरवर्ड करपाक जाय कामां. जेन्ना हांव आमदार आसलो 99 आमचे मदें डॉक्टर कार्मो पेगादो आसलो पयलो. तेणें कसलीं तरी कामां केल्लीं, तेजी कामां उरलेलीं पेंडींग, ती म्हाका पडलीं कामां करपाक. हे कॅरीड फॉरवर्ड ऑनगोईंग प्रोजेक्ट जेन्ना आमचे आगासाई पुलीस स्टेशन आहलें तेणें फावंडेशन स्टोन तेणें घातलो. इनॉग्रेशन म्हाका करपाक पडलें इन 2001 इनॉग्रेशन हांवें केलें. कितें दीस इज द प्रोजेक्ट, ऑनगोईंग प्रोजेक्ट. आपणें कंप्लीट केलें, आमी कांय क्रेडीट घेयनात, पूण काम करता तेणें क्रेडीट घेवपाकूच जाय. तेन्नाच आमचें कितें केलां काय म्हणटा तो हे जोडलें. हांव आमदार आसतना आमचे परिकार सरकार आसतना परिकार चीफ मिनिस्टर आलो आमचे मदें ना. चीफ मिनिस्टर तेजो एवडास करपाक येता तो खरेंच म्हाका बरो आसलो, केन्नाच कांय ना म्हणून आहलो. जेन्ना उदकाचो प्रॉब्लेम आहले आमचे आक्षीन आमचे सरावंडींग एरियान, अंडरग्राउंड वॉटर पायपलायन हांवें कोडतालीसान आगासाई हाडली. अंडरग्राउंड उदकांतल्यान भितरल्यान ही अंडरग्राउंड वॉटर पायपलायन हाडून हांवें दिल्ली आसा. परिकार साहेबान आमचे तेन्ना त्या टायमार इनॉग्रेशन केलें आनी आख्खें आगासाई प्लस गोवा वेल्ल्या उदकाची सवलत मेळलेली आसा. उदकाचे तेन्ना सावन आगासाई एरियान साम गोवा वेल्ल्या साम प्रॉब्लेम नाहले, थिंगा इम्प्रुवमेंट जाल्ले आसा. खुबशे इम्प्रुवमेंट आनी मागीर उदकाचो खुबसो इम्प्रुवमेंट जालो. हितून दुबावच ना, तितलेच इम्प्रुवमेंट जालो तो. जेन्ना आमी जे टांकी आसात, वॉटर टँक आसात जे भरतात, पिलार टांकी आसात, ती आमची ओपाचें उदक येता ते सायडीन. तेन्ना 4 टांकी आसात आमचे. पिलार टँक आसा, बांबोली श्रीराम पार्ले थिंगा वयर टँक आसा. मागीर आमची सांताना चर्च थिंगा आमी न्यू टँक बांदलेली आसली ती आसा. मागीर कुर्का एक टँक आसा. हितूंतल्यान टँकीचे वयल्यान उदक भरोन वयल्यान येतालें, तें कोणाक खबर नासलें. उदक सकयल वयतालें. आमी सकाळी फुडें उदकाचे चडशे सकाळी फुडें टँकी भरताले. 4 आमी उदकाचे टँकेर वचोन बाबा हें उदक वेस्ट कित्याक जाता तें पळोवन आमी वयल्यान एक टँक तेका एक पायपलायन जॉयंट मारली आनी तेन्ना सावन उदकाचो सोल्युशन खुबशे इम्प्रुवमेंट जालें. कित्याक उदक भायर वयतालें वेस्ट जातालें तितलें लोकांक पावपाक लागलें. टांकी जी भरताली तितूंतल्यान इतलें आमी जायतें काम केलें. तुमकां सांगपाक तितलो टायम तुमी प्रेसवाले म्हणटले तूं चड सांगनाका, कित्याक आनीकूय सांगतलो. जायतें काम आसा हांवें केल्लें. जेन्ना थंय रोड्स, एक्झिस्टींग रोड्स, न्यू रोड्स तुमी कोणा कडेन विचारात, सगळे हांवें हॉटमिक्स केल्ले. खंयच्याय टायमार तूं खंयच्याय विलेजीन वच, कोणूय तुका सांगतलो जेन्ना हांव आमदार आसतना सगळे रोड हॉटमिक्स जाल्ले. जे 5 वर्सांनी ते परत करूंक पडटालीच. 7 वर्सांनी 5 वर्सांनी ते कित्याक उदका तुमी जाणात आमच्या गोंयांत पावस सुबेज पडटा, तेका लागून रोड्स ते मागीर परत हॉटमिक्स करचे पडटा. आमी जे इंटरनल रोड्स जे पेवर वयताले तितल्याकूय आमी हॉटमिक्स केलेले आसात. कितलेशे रोड मागीर MDR रोड फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा आमी हॉटमिक्स केल्लो हांव आसतना. आतां तो परत करूंक पडलो. आमचो सोजी कडेन गोवा वेल्ल्या टू मिलिटरी वाया कुर्का हिंगा हांवें तो हॉटमिक्स केल्लो. जेन्ना हांव GSIDC आहलो 5 कोटी सुमार मोडून हांवें तो हॉटमिक्स करून काडलो. तेन्ना हांवें तो कुर्का ब्रिज जो आसा तेन्ना पयलें काम आमचे बाबा डॉक्टर कार्मो पेगाद करतालो. तो आमी इनॉग्रेशन करपाक म्हाज्या हातीन पडलें. कुर्काचो ब्रिज आसलो घातलो हांवें केल्लो. आतां तुका सांगपाचें म्हणल्यार खुबशें सांगपाचें आसा जे आमचे थोडेशे आनी थोडो टायम घेता आनी सांगता तुमकां कितें केलां काय तें दिसपाक जाय, लोकांकूय दिसपाक जाय. हे सिल्वेरान कितें काम केलां पळय तें. जेन्ना हांव GSIDCन वायस चेअरमॅन आहलो, मेजर 2 पयलीं कोणेच बांदूंक ना. तेन्ना हांवें नेवरा पंचायत घर बांदून घेतलें. नेवरा पंचायत घर फावंडेशन स्टोन घातलो आनी कंप्लीट केलें.
नेवरा पंचायत घर विथ कम्युनिटी हॉल आणि सगळी फॅसिलिटी नेवरा पंचायत तुम्ही आता एसी ते केल्ले आहा हांवेंच एसी केलेले आहा आता सेकंड म्हणल्यार आमचे बाती पंचायत हॉल विथ कम्युनिटी हॉल तेवूय हांवें कंप्लीट केलेले आसा कांयच करूंक ना म्हणटा कांयच दिश्टी पडना काय म्हणटा तेका हांव ग्राउंड केल्लो आमचो बाती ग्राउंड केल्लो आसा हांवें आनीक प्रोजेक्ट घेतलो GSIDCचेरूच जो आमचो गोवेल्ल्या ग्राउंड आसा पळय तो आम्ही फाउंडेशन स्टोन घातले काम सुरुवात केली इन 2010 11 कोटीचो प्रोजेक्ट काम सुरुवात केली लोकलांसूच दिल्ले रेझोल्युशन गेले पंचायतीन रेझोल्युशन घेतले आणि लोकलांसूच तो बंद उडयलो 11 सुरुवात केली प्रोजेक्ट नाजाल्यार तुम्ही विचारात गोवेल्ल्या वचून खंय कोणाकडे आता सेकंड टाइम लोकलांचो बंद केलो तितून स्विमींग पूल येवपाचे आले जायती फॅसिलिटी आसली लोकलांक थोड्यांक नाका जाले सम ऑपोजिशन आसताच न्हू सुरवात केली तेणी बंद उडयलो नाका म्हणूंक लागले आमकां ग्राउंडूच नाका आतां सफर जाता पूण परतूय आमी ग्राउंडाचें काम आमी जेन्ना 22 इलेक्शना पयलो कोड लागच्या पयलो आमी फाउंडेशन इस्टोन घालो काम सुरवात जाल्ली काम सुरवात आसा तेजी दीस इज ऑन गोईंग प्रोजेक्ट आमीच काम केल्लें तिसरे आमी गोवेल्ल्या पंचायत घर बांधून दिले सुरवात हांवें केली कंप्लीट आतां जाली तेजे टायमार जाली तितून हांवूय आसा जाय तो भोंवलो तो म्हाजें नांव घालता म्हूण ते हेजेर पंचायतीचेर खूब डिपार्टमेंटान भोंवलो म्हाजें नांव कशेंच येवपाक दिना पूण कोण आयकता सरकारान म्हाजें नांव घालून घेतलेंच तेजें कोणेच आयकोंक ना जाय तो भोंवलो ना घालूंक जायना तुमी पंचायतीन भोंवलो डायरेक्टर पंचायतीन गेलो आनी GSIDCन गेलो त्या पंचायतीन प्रपोजल धाडलो पंचायतीन आमचें नांव प्रपोज करून तेणी घालून घेतलें आतां गोवा आमचे श्रीधाम पंचायत घर आमी बांदताले आमी सुरवात केल्ली ना नो इन GSIDCन आसना इन 2008-10 मात सुरवात केल्ली आमीच सुरवात केल्ली तेन्नाच थिंगा मागीर चेंज स्कोप वर्क चेंज जालो मागीर परत आमी सुरवात केली तेन्ना मागीर परत विष्णू वाघ येयलो तेन्नाय ताणें फाउंडेशन स्टोन घातलो त्यावूय टायमार थिंगाय मातशें कितें प्रॉब्लेम जालें परत हांव मागीर येयलो आनीकूय कितें स्कोप वर्क चेंज जालो म्हणून आमी परत चीफ मिनिस्टराक दिवन आमी परत आनीक फाउंडेशन स्टोन घातलो चीफ मिनिस्टर आसा म्हण नीव आमचे मिनिस्टर जाले म्हण अरे 3 वर्सां जालीं आतां तो पंचायत घर तुकोडे फुडें वयर सरना कित्याक 3 वर्सां जालीं आतां तूं आसा मरे 22, 23, 24, 25 जाले तुकोडे आजून तो बेजमेंट केला हें केला तें म्हणटा 3 वर्सां जाले तुकोडे वयर सरना काम जायना पंचायतीचें पंचायत घराचें काम जायना 3 वर्सां लागता तुका 3 वर्सां तें कामूय करपाक जालें आनी दुसरें आनी कोण येतलो फुडें इनॉग्रेशन करपाक आनीकूय दुसरें 27, 28 तें इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना आनीकूय कोण येतलो दिसता जेन्ना जे आमचे GSIDC ना हांव वायस चेअरमॅन आसतनाच जी चर्ची आसात पळय आमचे आगासाई चर्च सेंट लॉरेन्स चर्च आगासाई हिंगा हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें भायल्यान नाजाल्यार तुमी पळयात वचोन सकयल पंचायती फुडल्यान हांवें जे मार्तीस आसा मार्तिरा कडेन थिंगाय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें फुडें वचोन पळयात मालवारा चर्च आसा चॅपल थिंगाय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें सरावंडींग ब्युटिफिकेशन लेईंग ऑफ पेवर्स मागीर गोवेल्ल्या चर्ची कडेन वचोन फुड्यान पळयात फुडल्यान तेवूय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें लेईंग ऑफ फाउंडेशन आमचे पेवर्स घालून ब्युटिफाय केल्लें इल्युमिनेशन केल्लें देन हांवें सेंट एवेंजलिस्ट चर्च नेवरा फुडल्यान थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलें कांयच करूंक नागलें सेंट मॅथ्यू चर्च फुडल्यान थिंगाय केलेले आसात ब्युटिफिकेशन नाजाल्यार पळयात थिंगा फातर घातलेले आसात खूब कडेन मागीर आमी आवर लेडी ऑफ रोझरी चर्च श्रीधाम थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलेले आसा ते ओपन एअर हॉल आसा तें हांवें डेव्हलपमेंट केलेलें आसा ओपन एअर हॉल पळय आसा थिंगा तें हांवें केल्लें मागीर जिजस नाजारेथ चर्च चॅपेल ही जुवारी रिव्हराचेर आसा व्हडली चर्च तुमी तेजेच्या फेस्ताक हिंगा वयतात ते हांवें केल्लें इल्युमिनेशन डेव्हलपमेंट सामकें व्हडली रिटेनिंग वॉल बांदून जे आमचे खुबशे आनीक एक आमचे सांताना चर्च ही व्हडली चर्च येशयाची व्हडली चर्च आसा सांताना चर्च तेन्ना फादर लुड्डीन पेरेरा आसलो तेन्ना रातची एक गांठ पयली आमची व्हडली गांठ बेल आसा ती पडली आनी सकयल खुबशे प्रॉब्लेम जाले तेन्ना सावन तो म्हाका कडेन येयलो
तेन्ना गव्हर्मेंटान आमी 5 कोटी दिलेले, 5 crores आमी ताका दिल्ले चेचीक. 5 कोटीचे सुमार काम केल्ले आसा चेचीचेर हांव आसतना. कितें करूंक ना? खुबशें आसा सांगपाचें. आमचे दोंगरी शेष्टी शांतादुर्गा टेम्पल आसा, थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलेलें आसा. वयर एक रस्तो त्या वाटेन वयर जायनासलो, खुबसो प्रॉब्लेम जातालो वयर वचपाक. टेक्निकल सारके मनीस आमचे जेई दिनेश तारी आसलो, तेणें बरो टेक्निकल पॉयंट काडलो आनी कशे भाशेन तो आमकां रस्तो करून दिलो. सांगतलो जाल्यार खूब आसा, आनीकूय कित्याक खुबशें सांगपाचें दिसता, कित्याक आनीकूय सांगतलो परत, कित्याक खुबशें आमी फुडल्यान पयल्यार गोवा वेल्ल्या तुमकां वाटेरूच चॅपल दिसता, सेंट फ्रांसीस दी आसिसी चॅपल, तेवूय आमी केल्लें. कितें करूंक ना. खूब भारी पिलार चर्ची कडेन रस्तो वयता तो हॉट मिक्स जायनासलो, त्या टायमार आमीच करून दिल्लो. आतां ते रस्ते हॉट मिक्स खूब जायत आसा. ना न्हू, आमचे पिलार साबी स्टेशन आसा, हांवेंच फावंडेशन स्टोन घाल्लो, हांवेंच कंप्लीट करून दिलें. कितलें सांगपाचें खूब आसा. FDA बिल्डींग म्हाज्या टायमार जाली, आमचे हेल्थ मिनिस्टर आसतना आमीच आसतना हें काम जालें. खूब काम जालेलें आसा. कितें काम जावना? खुबशें आमी देवळाची संस्थेची कामां केल्या. हांव फुडें सांगतलो चॅपलांची इंटरनल खूब काम आसा. आतां नेक्स्ट टायम दुसरे प्रेस कॉन्फरन्साक आनीकूय तो आतां आनी कितें सांगतलो, कितें करूंक ना, तेजेरूय आमी फुडें सांगपाक आसात. चड टायम घेयना. हेज्या फुडें आमचे थँक्यू तुमकां म्हणटा. आनी खूब आसा सांगपाचें. वेळ जातलो तुमकां, कित्याक येदें व्हडलें प्रेस आयकपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. व्हडलें जाता म्हणटा मागीर कोण आयकपाक सोदना. हांव तुमकां सगळ्यांक प्रेसवाल्यांक काणकोणांतल्यान थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमी इल्लेशा उतराक आमचे मदें येयले. आनी विरेश बोरकाराक हांव सांगूंक सोदता, तूं कितलोय उलय, आमी आमचे सांत आंद्रे मंडल सांगाताक रावतले आनी आमचे वेल विशर आसात ते आमची पार्टीच्या बारार रावतले, चीफ मिनिस्टर बारार रावतले, पार्टी प्रेसिडेंटा बारार रावतले आनी आमचे मंडल सांत आंद्रे मंडल आमचे बीजेपीचे बरें काम करून दाखयतले. आनी नेक्स्ट टायम आमच्या सांत आंद्रे मतदार संघात 2 सिटां आमी बीजेपीची आमी सगळे एकठांय रावन जी आमची झेडपीची इलेक्शन जातले तेन्ना आमी 2 सिटां आमी आमच्या बीजेपीक निवडून हाडटले.